like, subscribe and get notified. No sooner the issue was raised in the Goa Assembly during 0 hour on Friday by Fatorda MLA Vijay Sardesai, Power Minister Sudhin Dhavlikar said it was true and that the family would get power by 6 p.m. on Saturday. The CM too joined him and said the family would get power on Friday or latest by Saturday. If the family already had power, why the electricity workers go on site, dig the pits for poles and restore electricity? The family members too thanked Herald and Herald TV for being instrumental in giving them power. व्हेरीफाय करिनासतरी हाडटा म्हण हावजातल्या मेंबरांनी ते पयलीं व्हेरीफाय करचें, कारण हांवें थोडोसो रिसर्च केलो आनी थोड्या जाणांक कामाक लायले म्हाज्या डिपार्टमेंटाक. ताज्या उपरांत मुद्दामून म्हणजे 45 दीस आपले मिनिस्टरूय तेजेर पटकन उलयलो कितें म्हणून तेजेर एक्शन घेता हें घेता. सगळें केल्या उपरांत कळ्ळें स्पिकर सर, कारण एकूच मिनीट, सगळें केल्या उपरांत कळ्ळें की फॉरेस्टांतल्यान जी लँड वता आनी थंयसर वचपा खातीर तेज्या पयलीं आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसायान स्वता पयशे भरुनूय तेणी तेज्या घराक लायट दिल्ली आनी तेज्या उपरांत तेणी 45 डेज लायट ना म्हणटाले तुमी, कितें खरी खबर कितें? आमकां लायट नासलेली. लायट नासलेली 45 दीस मध्ये तुमकां लायट नासलेली? खबर ना, थोडे दीस नासलेली, थोडे दीस म्हणजे एक म्हाका दिसता 25 दीस अशें नासलेली, पूण सामकी कंप्लीट नासलेली. तुम्ही म्हणटा ना म्हळ्यार 45 दीस लायट नासलेली, आज आमकां लायट मेळ्ळी म्हणलें पळय, ते कितें तथ्य तुमी तर? आज लायट मेळ्ळी न्हू, आमकां लायट आसली पूण आमकां थिंगा मेळनासली, कित्याक झाड पडोन त्यो लायट त्यो बंद जाताली, येताली वयताली, परत येयली जाल्यार लायटमॅना वरान हें करून परत गेली, परत झाड पडलें जाल्यार परत थंयच वयतालो. पूण हे तुमगे फर्स्ट टायम जाला काय हेचे पयलीं तुमकां लायट वयताली? पावसाक चड सामकें चड त्रास जाता. पूण लायट थोडे दीस नासलेली, सामकी कंप्लीट नासलेली, सकयल उरताली पूण आमकां नासलेली. 45 डेज म्हणल्यार 45 दीस तुमकां लायट नाशिल्ली अशें म्हणलां. ते म्हणलें आमी, म्हणलें 45 दीस तुमकां लायट नाशिल्ली, हें खरें काय? लायट आसली पूण येताली वयताली न्हू, रातीन एक दिसांनी पूण नासली. हांगा सुद्दां सेम जातालें. 45 दीस तुमकां कोणी उलोवपाक लायले काय खरेंच तुमकां लागली? आमकां कित्याक लायट ना म्हणून जर सगळे आमगे सगळे सारके आहा तशें म्हणना. जेन्ना 45 दीस लायट ना म्हणून येता न्ही, टोटल 45 दीस नाशिल्ली काय मदीं येताली वयताली? मदीं येताली वयताली. तेच म्हणटा चड दीस नासलेली, म्हणजे आमचे 45 दीस म्हणले, देड म्हयनो असो सारकें म्हळ्यार लायट सकयल काजर उरता काय कावऱ्या उरता ते आमकां खबर नासलेली. पूण मेन म्हळ्यार केबल, आमी रानांतल्यान केबल व्हेल्लो तो, तेव्हा ते आतां कोण पळोवपाक गेला, आमी रानां झाड पडला आमी पळोवपाक गेलो ना. 45 दीस लायट ना, तुमी मागीर कोणाक सांगलें? हय सांगलें आमी. तुमच्या घरांत पंच कोण आसा? माझे नाव प्रदीप फेडे, हांव काजूर कल्ला गांवचो पंच. सो हेंगेलो रिपोर्ट जाले नंतर मागीर हांव गेलो तेंचे बरोबर. हांव गेलो तेंगे घरा, स्वता गेलो, हांव सकयल गेलो, वचून येयलो तेंगे पयलो. संजू माशेकर येयी आसलो पळय, तो म्हाजे येयलो दनपारच्या आमी वयर गेले पळोवपाक तेंगे कितें प्रॉब्लेम जाला अशें म्हण. हांव तेंगे घरा कडेन विजीट दिली. ते दनपारची वचून आमी एक 2 थंय पावले तेंगेर. मागीर आमी थंय गेले नंतर रिपोर्टर आमचे बरोबर आसलो, तो रिपोर्टर बरोबर गेल्लो. सो तेंच्यांनी ताका क्वेश्चन केले, बाबा तुका लायट ना, कितें ना, कशें कितें. तेणीन आपल्याले 45 डेज लायट ना म्हणून सांगलें, थंय सांगलें. आतां एक भुरग्यां आपल्या प्रॉब्लेम जाता थंय, आतां मेन म्हळ्यार गव्हर्मेंटान कितें पेट्रोल बंद केल्या जाल्या ती करेक्ट आसा. आनी आय वील टेक अ स्ट्रिक्ट एक्शन ऑन असिस्टंट इंजिनियर आनी junior engineer, because this is the way working in the department is not tolerated. सगळ्यांक पयलीं म्हळ्यार गोवा हेरल्ड TV आनी गोवा हेरल्ड पेपर हेंकां सगळ्यांक पयलीं देव बरें कर म्हणटा. आनी आमचो गौरीश सतरकर रिपोर्टर, आमचो पंच गांवचो प्रदीप गांवकर, हेका देव बरें कर म्हणटा. कित्याक हेणी आमचो लायटीचो कितें प्रॉब्लेम आसलेलो तो तेणी मात सॉल्व केलो. आनी सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा विजय सरदेसायाक. तेणी आमचो हो मुद्दो विधानसभेक ओपन केलो आनी लोकांक कळ्ळें खंय गांवांत प्रॉब्लेम जाता. आनी तेंच सुदीन दवळकरान आमच्या लायटी डिपार्टमेंट मंत्री त्यांनी तांकां लायटी ऑफिसांक फोन केलो, तांकां धाडलो. आमचो जेई सर हांगा पावले आसा, तांकां सगळ्यांक आमची लायट आमची लायटीचो प्रॉब्लेम आहा तो तेमी सॉल्व केलो अशें आमी सॉल्व करता अशें आश्वासन दिलां. हांकां रस्त्याक कित्याक कारण रस्तो पाड आसोन कितें तरी कारण कितें प्रॉब्लेम उरलो अशें म्हूण सांगता आनी सगळ्यांक
देव बरें करूं. Watch on Herald TV.